तुमच्या लोकल्सांनी न्ही म्हटलेलें आसा तुवें हॉस्पिटल आहा तें जीएमसीक लिंक करचें म्हणून. सो विशय तुमकां खबर आसतलो. वॉट इज जो तुया हॉस्पिटलाचो विशय आहा पळय तो खूब तेंप जालो. जे टायमार हांवेनूय बी ती कमिटी आहा हांगासरले आमच्या सगळे तुयेचे लोक आनी आमच्या पेडणेच्या लोकांक घेवन हांवूय बी CMा कडेन गेल्लो त्या टायमार आनी आमच्या विश्वजीत राणे तेजे कडेन वचून आमी डिस्कस केल्ले. त्या टायमार तेणी सांगलेलें की आपण हे फास्ट करून दिता म्हणून. आजुनूय तेजो कांय हेंच ना. तेका लागून हांव तांकां सगळ्यांक आजुनूय हें करूंक सोदता की आतां म्हाका दिसता थिंगासर आमचे लोक थिंगा बसलेले आहा हेका. तेका लागून हेच फास्ट विचार करचो CMान आनी ते कितें आहा ते लोकांक न्याय दिवचो थिंगासर. जे आयज सांगलें DMCक जे हें करता लिंक करता म्हणून ते तेणी सांगचें तांकां लोकांक आनी तांकां हें करून दिवचें एज फास्ट एज द प्रॉब्लम सॉल्व करप. ओके.